ना भोगलो भोगलो तो संतोष तो संतोष हांव आतां हांव आतां नियाळटा नियाळटा. म्हजे म्हज्या मागण्याच्या मागणेच्या खतखत्यान खतखत्यान हांव हांव खरेंच खरेंच ही ही कुशळकाय कुशळकाय आनी आनी हो हो संतोष संतोष चडोवंक चडोवंक आनी वाडोवंक आनी वाडोवंक सोदता. सोदता. हे दुखवल्याचे हे दुखवल्ल्यांचे माये तुवें तुवें हे हे कुशळकायेचो कुशळकायेचो उगडास करतल्यांक उगडास काडटल्यांक एक खेरीत एक खेरीत शेकाय शेकाय भासायल्या भासायल्या तर तर ती ती शेकाय शेकाय म्हाका म्हाका ह्या ह्या म्हज्या म्हज्या गरजांनी गरजांनी कोर. तुज्या तुज्या पुतान पुतान सांगला सांगला मागात मागात आनी तुमकां आनी तुमकां मेळटलें. मेळटलें. तर तर हाचेर हाचेर खरो खरो विस्वास विस्वास ठेवून ठेवून म्हाका तुजो म्हाका तुजो कान दी कान म्हूण दी म्हूण हांव तुजे हांव कडेन तुजे कडेन विनयता. विनयता. देवाची देवाची खोशी जाल्यार खोशी जाल्यार हांव ह्या हांव ह्या नवेनान नवेनान मागता ते मागता ते उपकार उपकार म्हाका मेळोशे म्हाका कर. मेळोशे कर. ना तर ना तर म्हाका म्हाका गरज ती गरज ती कृपा कृपा मागून घे. मागून घे. हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या नवेना ह्या नवेना वरवीं हांव तुजे हांव तुजे मोजोती मोजोती आसलेलो आसलेलो म्हजो म्हजो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक सोदता. दाखोवंक सोदता. तर तर तेच तेच कुशळकायेन कुशळकायेन जी जी कुशळकाय कुशळकाय तुका तुका देवाचो पूत देवाचो पूत तुज्या तुज्या कुसव्यान कुसव्यान आसतना आसतना भोगली भोगली. म्हजें मागणें म्हजें मागणें आयकून घे. आयकून घे. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पो जुदाय सा ओस्तऱ्यांमध्ये तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. भागेंती रे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाचे माये हे देवाचे माये हे म्हजे हे म्हजे नमन तुका नमन तुका गाब्रिएल बोडव्यान गाब्रिएल बोडव्यान केलेल्या केलेल्या नमना सांगाती नमना सांगाती मानून घे. मानून घे. नमन नमन कृपेन बोललेले कृपेन बोललेले हे म्हजे हे म्हजे नमन नमन तुझ्या तुझ्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां मोतयां जावं म्हूण जावं म्हूण हांव हांव अंतरेकता. अंतरेकता. हे सोंसतल्याचे सोंसतल्यांचे बुजवणदारे बुजवणदारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तुका तेन्ना तुका संतोष भोगलो संतोष भोगलो त्या संतोषान त्या संतोषान हांव मागता हांव मागता तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे मेळून घे हे पासत हे पासत हांव हांव सगल्यो म्हज्यो सगल्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या आनंदा खातीर आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो करण्यो तुका भेटयता तुका भेटयता हांव तुज्या हांव तुजे खोडे खोडे खतखत्यान खतखत्यान मागता मागता ज्या ज्या खतखत्यान खतखत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या जेजूच्या मोगान लासतलें मोगान लासतलें म्हजी खालती म्हजी खालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे आनी म्हजे आनी म्हजे मागलेले उपकार मागलेले उपकार म्हाका मेळोय म्हाका मेळोय. आमेन. आमेन. नवो दीस. भलायकेचे वेलंकनी सायबिणी भलायकेचे वेलंकनी सायबिणी आमी तुजी आमी तुजी मोहिमा परगट्टा मोहिमा परगट्टा आनी आनी आखे रचने आखे रचने बरोबर बरोबर तुजे तुजे मोहिमेचे मोहिमेचे गीत आमी गीत आमी गायता गायता. सगली सगली देवाची देवाची रचना रचना आमचे भलायकेचे आमचे भलायकेचे सायबिणी सायबिणी आमचे आमचे स्वर्गीचे राणी स्वर्गीचे राणी वाकांटा वाकांटा देवाचे देवाचे आंच बोडवे आंच बोडवे बोडवेचे बोडव्यांचे राणये राणये नमन कोता नमन कोता. सगले वयर सगल्या वयर आसले आसलेल्या सगल्या सगल्या वस्तू वस्तूच्या वस्तूचे राणये राणये स्वागत करता स्वागत करता. सूर्य आनी सूर्य आनी चंद्री चंद्री नखेत्रां नखेत्रां पावस आनी दव पावस आनी दव ताप आनी हीव ताप आनी हीव पर्वत आनी दर्या पर्वत आनी दर्या उजवाड आनी काळोख उजवाड आनी काळोख कुपां आनी जोगलावणी कुपां आनी सगलावणी मोळां मोलां जोरी आनी नदी सोरी आनी नदी सुकणी सुकणी आनी मोनजाती आनी मोनजाती सगली तुजी सगली तुजी तुश्ट गायता तुस्त गायतात. आमची आमची आनी आखे आनी आखे रचनेची रचनेची ही तुस्त ही तुस्त मानून घे मानून घे आनी आमची आनी आमची कूड आनी कूड आनी आत्मो आत्मो तुज्या आशिर्वादान तुज्या भर. आशिर्वादान भर. आमेन. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये देवाचे माये म्हजो म्हजो उगडास कर उगडास कर ए बागियोन ए बागियोन आंकवारी आंकवारी आनी माये आनी माये तुजो तुजो हांवें हांवें सदांच उगडास सदांच उगडास करूंक करूंक म्हाका आदार दी. म्हाका आदार दी. भोभागियोन भोभागियोन आंकवार मारये आंकवार मारये देवाचे माये देवाचे माये जेजू लागीं जेजू लागीं म्हजे पासत माग म्हजे पासत माग हे निर्मळ हे निर्मळ ओस्तोरे ओस्तोरे जेजून जेजून म्हाका म्हाका भायर घालूंक भायर घालूंक केदीच केदीच निर्मिनाका निर्मिनाका. मारये मारये म्हजे म्हज्या काळजान काळजान तुजो मोग तुजो मोग करूंक करूंक आनी आनी म्हजे जिबेन म्हजे जिबेन तुजी तुस्त तुजी तुस्त करूंक करूंक केन्नाच केन्नाच हांव हांव थांबना जावं थांबना जावं निर्मी निर्मी. माये माये जेजू खातीर जेजू खातीर तुज्या तुज्या व्हडल्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा पासत हांवें हांवें तुजो ताचो मोग करूंक मोग करूंक निर्मी निर्मी. मारये मारये हांव तुजो हांव तुजो एक खेरीत एकेरीत चाकोर चाकोर जावंक निर्मी जावंक निर्मी. मारये मारये हांव हांव सगलोच म्हाका सगलोच म्हाका तुज्या हातान तुज्या हातान घालता घालता. तूं म्हाका तूं म्हाका मांदून घे मांदून घे आनी म्हाका आनी म्हाका सांबाळ. सांबाळ. मारये मारये म्हज्या म्हज्या मरणाच्या मरणाचे निमाणे निमाणे घडयेर घडयेर पोरयेन पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका सांडू नाका. सांडी नाकाय. नमान मारये नमान मारये तूं म्हजो तूं म्हजो आसरो आसरो म्हजे पासत म्हजे पासत माग माग. तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजांत काळजांत बरवांसो बरवंसो दवरला. दवरला. मारिया मारये तुजेर तुजेर बरवांश्यान बरवंश्यान पातयेवन राव रावता. ताका ताका तूं तूं केदीच सांडू नाका केदीच सांडी नाकाय तुका जाय जाल्यार तुका जाय जाल्यार मारिये मारिये तुजेर पातयोन तुजेर पातयोन रावता तांकां रावता तांकां सोडवून सोडवून मेळो नासतना मेळो नासतना केन्नाच केन्नाच उरोना उरोना. नमन तुका नमन तुका देवा देवा बापाचे दुवे बापाचे दुवे नमन तुका नमन तुका देवा देवा पुताचे माये पुताचे माये नमन तुका नमन तुका पवित्र पवित्र आत्म्याचे पोतीनी आत्म्याचे पोतीनी नमन तुका नमन तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिदादीच्या त्रिदादीच्या तेंपला भाग्यवंत माये भाग्यवंत माये अदृश्टांक सापडलेल्याच्या अदृश्टाक सापडलेल्यांच्या आदाराक ये आदाराक ये ओस्कोतांक आदार दी ओस्कोतांक आदार दी पोरचे खातीर माग पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी देवाक आनी देवाक भेटेला भेटलेल्या आंकवारी खातीर खातीर विनंती कर विनंती कर तुझे तुझे पवित्र पवित्र आनी व्हड आनी व्हड नांव नांव वाखाणटात वाखाणटा तांकां तुजी तांकां तुजी खेरीत मोजोत खेरीत मोजोत फावो कर फावो कर तूं खोरी तूं खोरी आवय म्हूण आवय म्हूण आमकां दाखय आमकां दाखय एबो एबो निर्मळ मारिये निर्मळ आंकवारी आदावाचे आदावाच्या सगले सगल्या चोलया चोलया मोदे मोदे खालती तूं खालती तूं आमकांय आमकांय तुजे सारकी तुजे सारकी खालती आनी खालती आनी निर्मळ कर निर्मळ कर पातकाच्या पातकाचे बादपास बांदपास सोडोय सोडोय कुड्ड्यांक उजवाड दी कुड्ड्यांक उजवाड दी आमकां एक आमकां एक निर्मळ आनी निर्मळ आनी भाग्यवंत जिवीत दी भाग्यवंत जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुता तुज्या पुताक आमच्या दोनया आमच्या दोनया आमी आमी भोगूंक पावो भोगूंक पावो. आमेन. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मिसाक सुरवात घेवन गीत गावयात आयज देवा मुखार. आयज देवा मुखार सुरवा आमी आयल्या देवा मुखार मोल पोलोवंक शेता देखून संतोष बोरीत काजान आमी जमल्या ओनोद आमचो सोरोय म्हूण मागता. आयज देवा मुखार सुरवा आमी आयल्या देवा मुखार मोल पोलोवंक शेता देखून संतोष बोरीत काजान आमी जमल्या ओनोद आमचो सोरोय म्हूण मागता. येयात गावया सोरवेक आसताल्यान अर्गां दिवन उपकारात ताज्यात. येयात गावया ताका मोहिमा एका आसताल्यान जय जय म्हणटा. येयात गावया सोरवेक आसताल्यान अर्गां दिवन उपकारात ताज्यात. येयात गावया ताची मोहिमा एका आसताल्यान जय जय म्हणटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज जावन आसा निमाणो दीस आंकवार मोरयेच्या जल्माचे तयारेचो आनी आयच्या सेवाधर्माचो विशय जावन आसा मारिया सोडवणदाराची माय. आमकां पातकांतली सोडोवच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक वोपून दिलो. इतलो ताणें आमचो मोग केलो. आनी ह्या सोडवणदाराक ह्या संवसारान जल्म दिवंक देवान आंकवार मारयेक विचून काडली. मारिया आमचे माय वरवीं आमकां सोडवणदार फावो जालो. मनीसकुलाच्या सोडवणेच्या कार्यांत आंकवार मारिया जेजूची पयली आपोस्ल जाली आनी दर दिसा आमकां देंवचाराच्या फासांतली सोडवण दिवंक मारिया आमची माय आदार आनी बळ दिता. तर आमचे सोर्गीचे मायेचेर विस्वास दवरून जेजून हाडलोली सोडवण आमकां फावो जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमकां देवा बापाची कृपा मागुया. मोगाचे न्हू आतां आमी ह्या मिसान फावो ते प्रिय वांटो घेवच्याक आमच्या उस्कोतकान केल्ल्या सोर पातकांचे आमी भोगसणें मागुया. आयज वेस्पूर म्हणटच आमी 3 स्तोत्रां गायतले. पयलें स्तोत्र नंबर 828 सर्वेस्वराच्या मनाक. दुसरें स्तोत्र नंबर 821 नवें गीत रचून गायात. नवें गीत रचून गायात तिसरें स्तोत्र हांवें गायतलें हांव नंबर F8 जेजू सोमी जेजू सोमी. Jesu, ore सुम्या जेजू बागेवन मोरयेचो आवकार कुसो दयाळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विंचून काडलोय. येस मायेच्या गोपान देंवसराच्या सगळ्या ताळण्यांतल्या ताळण्या विरोध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळ्ळो. उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सोबें पवित्र एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी हांगासर म्हजे कांय नियाल आसात. ओय हांव पुनवेच्या चंद्रा भाशेन जाणवायेन बोरलोलो आसा. म्हज्या भक्तिवंत भुरग्यांनो आयकात आनी एके नदीचे किनारे वाडलोल्या गुलाबा भाशेन फुलात. एका स्वादीक पोरमोलाच्या कोमला भाशेन तुमी फुलून दुंपा भाशेन सोर भोंवतणचो वाठार तुमी पोरमालान बोरचो आनी सर्वेस्पोराच्या देण्याच्या आशिर्वादान ताचे वाखाणणेची गितां गावची. गितांतल्यान आनी किनोऱ्यांनी ताच्या नांवाचें व्हडपण आनी ताची मोहिमा सोबे माजार परगट करची. गितां आनी वाखाण्या उदेशी ताची मोहिमा तुवें गावंक फावो. कितली अजापवंत सर्वेस्पोराची कर्तुत्वां तो तारायता त्याच वेळार सगल्यो वस्तू घडून येतात. हें कितें आनी अशें कित्याक घडटा तें विचारिनाका. प्रत्येक प्रश्नाक फावो त्याच वेळार जबाब मेळटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. नंबर Q3 आसरो दी देवा. सावली बोमाता तुज्या नांवाक तुजे काकेंगे म्हाका आवय जोशी आपल्या धाकल्या पालवान आपल्या एकठांयता आसरो लिपय म्हाका घालून तुज्या पात्या सावली लिपय म्हाका घालून तुज्या पात्या सावली लिपय म्हाका घालून तुज्या पात्या सावली. उदकार गावंक सगळ्यो मेळोवयात. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu वाटांनी जिवीत जिविताची वाटेर आमकां घाल जेजू स्वतानी रस्तो तूं स्वताच्या रस्त्यार आमकां घाल. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सिमियांव आत्म्याचे प्रेरणेन देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराक आतां दोनयाम शांतीन वचूं दी म्हूण मागता, कित्याक सगल्या राष्ट्रा मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. पोरजांक उजवाडायता उजवाड तुजे पोरजे इज्रायलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमियांवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताच्या आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इज्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास वित्तली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वागानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज नव्या दिसा सायबिणमाच्या परबेच्या तयारेक आमी हो सोबीत विशय घेता. मारिया थारोकाची आवय, Mary the mother of the redeemer. दोन टायटल वत कितलो आसात, सोडवणदाराची आवय, मदर ऑफ the saviour, थारोकाची आवय, मदर ऑफ the redeemer. दोनूय एकूच रियलिटी परगट्टात. प्रितीच्या बाबडीनो, जेन्ना मारिया थारोकाची आवय आमी म्हणटा तेन्ना वय तिणें थारोकाक जल्म दिलो, आमच्या सोडवणाराक जल्म दिलो, हें सत आमी मानून घेता. पूण प्रिंसिपल मेन ह्याची सजमणी म्हणल्यार जेजूक संवसारांत जल्मा काडून तिणें आपलो हयकार दिलो, ताचो आमकां आयज हो टायटल उगडास करता. तिणें म्हणलें, हय ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतराक प्रमाणें. जेजूक जेन्ना जल्मा काडून तिणें हयकार म्हणलें, जेजू कित्या पासत आयलो, थारोण दिवंक आयलो. तो ताणें मनशा सैम घेतलो. His incarnation was for our redemption. ताची मनशा सैम घेवप आनी मनशा सैमान जल्मप जावन आसा आमच्या थारणा पासत, आनी ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण जावन आसा ताचें थारण जोडून घेवपाची करणी. He accomplished this salvation through his death and resurrection. जेजू असो एक इंजिनियर न्हू, हांव येयलां तुमकां सोडवणीच्या प्लान काडटा घराचो आनी मागीर कामदार लेबरर आहाय, वर्कर आहाय, ते वावुरतले घर बांदूंक. तसो न्हू, ताणें खुद आपलें रगत वारोवन, खुद आपूण कुसार मरून आमकां सगल्यांक सोडवण थारोण फावो केल्या. प्रितीच्या बाबेनो, जेजू आंकवार मारेचो हयकार सादें न्हू. एके आवयक भुरगो तर मरतलो म्हण जाणा जाल्यार आपल्या कुसव्यान ताका रचूंक दिवंक, पूण ती वय म्हणटा कित्या पासत, संवसाराच्या थारणा पासत. आनी देवदूत गाब्रियल जेन्ना तिचें मुखार नमान करता आनी तीं उतरां उलयतात, न्हय फकत तो इतलेंच उलयता, नमान कृपेन बोलले देवान तुका आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काड. तितलेंच तो मुखारूय उगडास करता, हो मनीस संवसारांत जल्मतलो तेन्ना, हो देव संवसारांत जल्मतलो तेन्ना, better still I correct myself, हो देव संवसारांत जल्मतलो तेन्ना सगल्यांक सोडवण जोडून घेतलो. ह्या स्टेटमेंटांत गाब्रियल मारियेक उगडास करता सगल्या प्रवादी जे बाकीत करूंक आयल्यात ते, all the prophecies of the prophets are reminded by Gabriel to Mary. प्रवाद्यांनी कितें परगटलें, वय सोडवणदार येतलो, तो आमचे पासत कश्टोन कश्टोन मरतलो आनी आमकां सोडवण जोडटलो. इज्रायल इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक घ्या, take the book of prophet Isaiah. कश्टवतल्या चाकराच्यो कविता मेळटा. We get the poems or the canticles describing the state of the suffering servant. जेजूचें बाकी तें, जेजू तो कश्टवतलो चाकोर जो कश्टोन कश्टोन मरोन पुनर्जिवन जावन आमकां सोडवण जोडटलो. तरी आसतना मारिया हयकार दिता, वय मानून घेता कित्याक हांव चाकून तुवें जें कितें निर्मिलां तें म्हजें सवें कडून. The title brings to our notice or brings to the forefront the consent of Mary. सायबणीचो हयकार, सायबणीन वय दिल म्हूण आख्खें थारणाचें चक्र, सोडवणीचें चक्र. Because Mary said yes, the salvation cycle or the wheel started turning or started moving. चक्र घुंवंक लागलें आनी आमकां सगल्यांक सोडवण मेळ्ळी. जाल्यार प्रश्न येता तो, देव आमचो इतलो सोर पदवेदार, सोर जाणार, सोर रचणार, ताका एक सादें चेडवाची गरज पडली वय म्हणूंक, ताची सोडवण घेवंक, आमची सोडवण करूंक. इतलो सारको वस्तूक जालो, इतलो ताका सोकला खाला देंवचें पडलें. प्रितीच्या बाबणा मारये बाबतीं उलयता हांव. मारयेक जेन्ना ताणें हो प्रस्ताव मांडलो, when he put this proposal of salvation, Dev was 100 to no lakh percent sure. Dev 100 no lakh सारको शुवर आसलेलो, मारिया म्हजी धूव वय म्हणटलीच. हेर सगळीं ना म्हणीत, हेर वय म्हणीत ना म्हणीत दुबाव आसत, पूण मारिया वय म्हणटलीच. मारयेचें वर्तेपण दाखयता. तिणें वयकार दिलो, बापाचो विस्वास तिणें खाला पडूंक दिवंक ना, तिणें उखलून दवरलो तिच्या वयकारा पुरवीं. She consented and God knew that she would consent. So much of trust, confidence in Mary. प्रितीच्या बाबेनो, साल्वेशन आमकां जोडून दिलां, रिडेम्पशन आमकां जोडून दिलां, थारोण सोडवण जोडून दिल्या, पूण आमचेर आहा ती बगून जिवंक. सपोज तुमगे एकावंटांक 5 क्रूट गायले आनी तूं ते केन्ना विद्रो कोना आनी तुगे कितें गरज आहाय त्यो भागयना आनी तूं गरीबूच जिवता, सारको मिजेरार दिसतात तुगेली. गुन्यांव कोणाचो? देवाचो वो तुजो? कोण एकावंटांक 5 क्रूट गायले तेजो वो तुजो? थंय म्हयन्या म्हयन्या वो तुवें घडये घडये वचोन ते विद्रो करूंक जाय आनी तेन्ना तुका लाभ जाता त्या पयशांचो. ते भाशेन सोडवण सोडवण जोडून सगल्यांक दिलो आहा, पूण मनीस तिचो फायदो काडिना, तिचो लाभ घेना, ताची तिचीं फळां बगूंक मनीस चुकता. प्रितीच्या बाबडीन पयले सुवातेर कशे परी आमी सोडवण बगची आनी जेवचें, थारण कशें बगून जेवचें. एक जाबाब म्हणल्यार भाग्योन जा मनशा, भाग्योंतपणान जिये, भाग्योंतपणाचें आपोवणें मानून घे. Be holy man, live a life of holiness, embrace the call of holiness. आयज मनीस बरो, सगळीं बरीं आमी, पूण भाग्योनपणाचो पावंडे चडूंक खूब चुकता. आनी भाग्योनपण बेश्टें येना. भाग्योन तरी तूं जातलो जाल्यार तुज्या जिवितांत तुका डिसिप्लीन आसूंक जाय. आमची सांतां भोगतां बेश्टीन जाल न्हय. खंयचोय सांत घे, खंयची सांतीण घे, भोगतांत भोगतीण घे, कित्याक सगळीं सांत म्हूण प्रगट केलें नाय. थोडी आजून ब्लेसड आहाय, थोडी आजून मान्यावंत वेनरेबल आहाय, तांकां सगल्यांक घे. जिवितांत कितलें डिसिप्लीन आसलें, मागण्या बाबतींत पळयात, मागणी केन्नाय चुकयल ना. राजावां जाय तीं कारणां जाय तीं चुक, पूण केन्नाय चुकयल ना. कित्याक मागणें कितें देवाच्या संबंदान हाडटा. मागणें करतलींच, हेर सगळ्यां ती सोडलीं, हेर सगळें बंद करतलीं, हेर सगळें जिवितांतलें भायर उडयतलें, पूण मागणें केन्नाय ना. This is discipline. Holiness comes only with discipline. No discipline no holiness. तेका लागून सांत बोंक्त सारकें डिसिप्लिन्ड मनीस. डिसिप्लीन ना तुज्यान भाग्यवन जावपाक जायना. डिसिप्लीन आसूंकूच जाय. दुसरे सुवातेर भाग्यवन तूं जावंक सोदता जाल्यार तुजे सगले कश्ट मानून घे. जाय तें सोसूंक पडटलें तुवें. सांत बोत बेश्टें जालें. काल बाळका जेजूच्या तेरेजाची काणी आयकली. एक एक सांताचें जिवीत घेयल्यार जाय तें सोसूंक पडटा, जाय तें. पूण तेम कश्टां आंग काडूं ना, तेम कश्टां फाट करूं ना, तेम कश्ट आहाय म्हूण तोंड गुणावूं ना क्रिस्ताक आनी ताचे पवित्र सोबेक. ती सदां विस्वाशी रावली, पर्सिवियर टील the and. कोश्ट मानून घेतले, सगले कोश्ट म्हाका भाग्यवंत करूंक, सगले कोश्ट म्हाका भाग्यवंत करूंक. आयज आमी रडटा, आयज आमी पिरगोता, आयज देवाक प्रश्न एक कोश्ट कित्याक, कोश्ट कित्याक, कोश्ट कित्याक. वेलांकांनी सायबीण सगल्यांक सांगता ह्या निमाण्या दिसा, बाबा बाये कोश्ट दिल्यार तुजी भाग्यवंता कोणाक. कित्याक सोडवण आल्टी तुवें आनी हांवें चाकूंक जाय न्हू. कोश्ट ना, सोडवण ना, थारोण ना. आनी कोश्ट जायत भासाचें दुयेंस बियेंस सगळें जें तुमी अणभवता आनी सरमांनी आयकता तें. पूण व्हडांतली व्हड कोश्ट तातूंतल्यान तुमी भाग्यवंतपण जातलें धुमाळो सोसून. तेका लागून धुमाळ्या भिनाकाय. Don't be afraid of persecution. आम पयलीं आंग काडलीं, आमकां मारूंक लागल्यार फादर, आम क्रिस्तांव म्हूण सोतायल्यार फादर, पयलीं आंग काणाकाय. धुमाळो जायो आमकां ओदीक आनी ओदीक भाग्यवंत करूंक. आनी ह्या वरवीं आमचें क्रिस्तांवपण सगल्याक परजळटलें. आनी निमाणें भिरांती विणें क्रिस्तांवपण जियात. आयज कोणाक म्हूण भिताय आमी, कित्याक म्हूण भिताय आमी, आनी केन्ना म्हूण भिरांत आमची सोंपतली? आयज भिरांत चड जाल्या. We are not confident of anything. इतली आमकां भिरांत. आयज आमचें क्रिस्तांवपण जिवंक लगूत आमकां भिरांत दिसता. तूक तरी सोडवण जायी ही भिरांत जी वायटोवो देंवचार सोयथान घालता ती काडून उडय. भिरांत आसूंक जाय मनशाक. खंयची भिरांत? देवाची भिरांत. आनी पावला कोणकोणी तो उगडास की मुगे एक कोरणी पातक जाच्या जायना, हांव पातक आदारूंक पावूंक जायना आनी ह्या पातका लागून म्हज्या देवाक अपमान जावपा जायना. ती भिरांत आसल्यार बरी. पूण बरें करून आमी जाय तें भियेता. भाग्यवंत निर्मळ जिवीत जिवन लगूत आमी जाय तें भियेता. हें देवाक मानवना. तेका लागून भियेलोली मेंगी कशी जायनाकात. जागृत जावात. गोठायचीं काळजीदारपणां पणाचीं क्रिस्तांवां कशीं जियात. आनी ह्या वरवीं थारण तुमी भोगतले हांव आनी सगल्यांक भोगूंक पावतले हांव. हे 9 दीस सेरमांवाचे, हे 9 दीस नोवेनाचे आनी फाल्यां फेस्ता. हांवें जायते विशय तुमचे मुखार मांडल्यार एक एक विशय आमी नियाळ्ळा सायबणीचो. आनी त्या विशयाक बरी समजणी आहा. आनी समजण कशी ती समजणी घेवन कशी ती आमच्या जिविताक लावची तें विस्तारून सांगूंक हांव वावुरलां. जायतें आमी पळयता, पाद्री कसो जायतें हांव पळयतां, जायतें नियाळटा, जायती भासाभास जाता. तुमी बरीं मनशां, सांगलां तें सगल्यांनी पातक केलां म्हूण न्हू, पूण पातक ना जाल्यार लगूत तुमकां एक वॉर्निंग कशें, एक कॉशन कसो की तुमी कसल्याय फासाक सांपडना जावंक आनी पातक आदारिना जावंक. तुमी म्हज्याकुच्या जायतीं जाणवायचीं, जायती फावट हांव जाणटेल्यां बरें वयता, जायती जाणवाय ती म्हणटाय तुमी जाणात कितें बरें तें. म्हाका जायें आमी सगळीं बराबर भाग्यवंत कातोलकां कशीं जियेलीं. तेका लागून हे 9 दीस कितें सांगलां त्या पासत सांगलां. सोडवणेच्या उजवाडान, सायबणीच्या बेसावान आनी कुरपेच्या जाणवायेन सगळीं तुमी हांव आमी सगळीं मानून घ्या. कित्याक जायते फावट सांगप फकत तुमकां न्हू, कितें सांगिल्लें तें हांवें आयकलां आनी हांवूय नियाळूंक आनी जिवंक वावुरतां. समजात, जिवितांत नियाळात आनी जिविताचे चालीक लायात. सगळीं उबी रावया. आमची आमची मागणी आतां आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी, सगळ्या यादनिकांनी आनी म्हत्वाश्यांनी जेजू मनीसकुळाचो सोडवणदार हे सोद आपले पोरजेक परगटूंक आनी ह्या सोडवणदाराची थीर आनी गोड गोवाय ते जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे घेवन, काकलूत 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 काकलूत. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वायटांचेर झुजूंक आनी खोरी सोडवून नागरिकांक मेळोवंक, ज्या वरवीं दर एक नागरीक खरी स्वतंत्रताय आनी मेकळेपण अणभवंक तांकां देवाची जाणवाय मागुया. पुण्यान देवा आमचे मागणे तूं आनी आमची काकलूत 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 काकलूत. मारयेन मनशा कुळाच्या सोडवणेच्या कार्यांत वांटो घेतलो आनी देखून आमकां जेजू आमचो सोडवणदार फावो जालो. मारये भाशेन आमी देवाच्या उल्याक सदांच विश्वाशी रावंक आनी सोडवणेची मनशां कशीं जिवंक आमकां देवा बापाचो आदार मागुया. पुण्यान देवा आमचे मागणे तूं आनी आमची काकलूत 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 काकलूत. जेजून आपल्या सोडवणेचें कार्य फुडें व्हरूंक आपोसलांक विचून काडले. आमच्या बावतिस्मा वरवीं जेजून आमकांय विचून काडल्यात, तर आमी पवित्र आत्म्याच्या बोळान जेजूच्या सोडवणेचें कार्य वांटो घेवंक आनी ह्या वरवीं जेजूचे थीर आनी गोट गोवाय जावंक मारयेचे मोजोतीन आमकां देवाचो आदार मागुया. पुण्यान देवा आमचे मागणे तूं आनी आमची काकलूत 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 काकलूत. आमचे जोड एकल्याच्यो मागणी पत्रे आमी आतां देवा मुखार दवरुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू उद्देशीन तुवें आमची सोडवण केल्याय हें मनां धरून आमी तुजे कडेन मागले मागणी आमकां शाती पावय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना थोड्या वेळा गीत गावयात. नंबर C19 जिणे वाटे जिणे किना. म्हज्या बाबणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुतवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सुवेच्या आदाबात सुर्वेसपूर मानून घेवं. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या वयक आयच्या दिसा केरीत मान दिवं हे विधी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासून ही देणी आमी तुका भुगतीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतलें परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक बरो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरपुतवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सौर काळी आनी सवते आमी तुका दिन वसूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. नित्यांकारी मोरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगटा. आपल्या अवकारपणाची उडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नी प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दोळपार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून अनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुज्या वैभवान उत्सर्गी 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 तुका जोय जोय. ओवी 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 सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जोय. उत्सर्गी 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 तुका जोय जोय. ओवी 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 ओवी. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सुचोवच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जवान जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वसलो अशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पसूत आनी सुमेस्त मनशा पसूत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थ सोगूट परगटुया. Gesù melo, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्याने येतलो. Gesù melo, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्याने येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी हो जिवीताचो वंडो आनी सोडोवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वसता. आनी जेजूची कूट आरोग्य सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र तोत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रथमेचेर विस्तालोले तुजे पयचो बेचो उगडास कोरान फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, सहराज लुद्दस्वामी आमच्या गवळी कारबार्या आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आवेलिनाची काकूत कर. म्हज्या भावाक ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सगल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये बरे भलायकेचे वायलांकिनी सायबीन देवाचे माये सांगाती बागयोन दोन भुतां आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. मोगचनो आज मोरी आमची सोडून जेजू जेजू बराबर ती आमकां सोडून करूंक आयल्या. तो मोगाचो न्हू जेजूची सोडून ताणें आमकां दिल्या आनी त्याच त्या बापा कडेन आमची सोडून सोडूंक ताणें आमकां मागणें करूंक शिकयलां. त्या मागण्यांत आमी सांगाता म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्यान तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान चोवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुतां मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळ प्रमाण ताका शांती दी आनी तूंच ताका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाचेनो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेरी संसाराचे पाप काडटे आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेरी संसाराचे पाप काडटे आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेरी संसाराचे पाप काडटे आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. मोगाचेनो ओ जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली आमी चड सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात नंबर D27, म्हज्या देवा तूं सोर बरो. उपकार मागता सगल्या ताय जिबेर कमयांक घेवपाक, हांगासर जिबेर कमयांक घेवचो म्हणून मागता. म्हज्या देवा तूं सोर बरो, रोसर म्हजो दोनी गो, सगल्या काळजाक किस्मत तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. सगल्या काळजाक किस्मत तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. इतलो म्हजो मोगू केलो म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय, एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय, कोणातलो म्हाका राखलो. एक एक म्हजो अपराध सोंसलो, कोणातलो म्हाका राखलो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रोगतान तुज्या मासान म्हाका पुसाय वरा मोगान, म्हजे खातीर पुरसार मेलो स्वर्गादाजी म्हाका केलो. म्हजे खातीर पुरसार मेलो स्वर्गादाजी म्हाका केलो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. दुसरें गायन गायतलें हांव D17, जेजू म्हज्या देवा. मोज्या जेजू सगळेंच मोजें Gesù moja deva Aleta Yuja tuka Gesù moja deva Aleta Yuja tuka. आयज वेस्पूर म्हणटच आमी माग्निफिकात गायतले नंबर W16 म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वागांता. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वागांता मोच्या तारका देवाचो मेघ उरगोट्या म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वागांता मोच्या तारका देवाचो मेघ उरगोट्या आनी लाविता कोणीचे दिसगाली सगल्यो पिळगो म्हाका बागी मुंजोल्यो सोरबोलिस्ता म्हाका केली अजापां आपली भक्ती कोतल्या आपलो देव पिळगे पिळगेन ताकूत दाखयता आपलो बोलिस्ता तूं बारून सर्वेस्पर हजार मनान दोतोल्या जंडायता पदवीकारांक सोदरा वयले शोधिता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा बागेवंत आंवकार मरेचो उगडास करून सुर्गींचे जेबी दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच आंवकार मायाच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वेलंकणी सायबिणीक मागणें. मोगाळ माये वेलंकणी सायबिणी बाळका जेजू हातान धरून तूं दोर्या तोडीक उबी आसाय व्हडा भावार्थान हे इगोर्जेन आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हणून आमी कालतेपणी मागता. दुदाक तानेल्ल्या भुरग्याक तुवें दूद मागून दिवन ओसोऱ्यांनी आयदन भरून दूद व्हांवता तशें केलें तशेंच हांगा एकवटलेल्या भावार्थ्यांचें जिवीत आनी मन कुशलकायेन आनी संतोशान भरून वावता तशें कर. ही आमची भाव भयणां कश्ट वता तेन्ना निराश जाता तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी. चलूंक जायना त्या भुरग्याक तुवें मिलाग्रिनी चलूंक शक्ती दिली. तशेंच ह्या आमच्या भाव भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वा कश्टांच्या भारान चेपता तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादोळाक संपुटलेल्या पुर्तुगीज तारवट्यांक दोशेन तुवें सांबाळ्ळे तेच परी ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयणांक जिविताच्या वादोळांतलें निवार आनी दुस्मानाच्या चोपक्यांतलें वाटाय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुखांची ल्हारां उप्रासतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राग. कृपेच्या सागोरा वेलांकणी माये तुज्या कृपेच्या देण्याने आमकां बोर. आमच्या सांगाता राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. वेलांकणी सायबिणी माय आनी तिचो पूत आमचो सोमेन जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगळ्या कुडी आनी आत्मीक पिड्यांतली निवारूं. सायबिणीचे विनवणेन बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद दिवूं आनी सदांकाल तुमचे सोवे रावूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. दया कनायका मोगाचें हांगा आसा आमचे मदें फादर कॉज्म फर्नांडीस तो गोंया आरंभोलसो. आनी आतां आमी हांगा रायटाक आमी वतले ते आतां आमकां प्रोसेशन आसा आनी आमी तेन्ना तें आमी माये व्हरतें तुजें नांव हें गीत आमी गावचें. माये व्हरतें तुजें नांव आमी गीत गावचें. आनी आयका सांजेचें 4 तावन 7 वरां पर्यंत कुमसर आसात. सगळ्यांक देव बरें करूं. शेवटाक गायन करुयात. ओ वेलांकणी माय.